There was a major battle between recently ousted Art and Culture Minister Govind Gavde and Chief Minister Pramod Sawant on Tuesday during a calling attention motion tabled by Gavde. Gavde alleged that administrator had been appointed to intervene in tribal affairs and attempts were made to shut the voice of the tribal by banning UTA. CM said there were major election violation, giving of caste certificates and other irregularities. Gavde said that tribal themselves have fought for justice and no justice has been given by the government. He also asked if there was a link between his sacking as minister and ban on UTA. सरकारची जबाबदारी ह्या दोन्ही संस्थेने घेतली असली जी गोमंतक गौड मराठा समाज ही संस्था ही एक या गोयची आणि या अनुसूचित जमाती भितरली एक मोठी संस्था आणि या संस्थेचेर निर्बंध केन्ना घातलो 20 तारखेक 27 जून 2025 आणि हांव नमूद करपाक सोदता Govind Gavde has been dropped from the government on 18th June 2025. ही डेट हांव इतल्याच खातीर मेन्शन करतलो कारण तातूंत भितर लिंक आसा काय कितें हेंवूय तपासून पळोवपाची आज गरज आसा. स्पीकर सर, हे कंप्लेनंट जे आसात तातूंत भितर हांवें 3 डेटी तुमकां सांगल्यो की इम्पॉर्टंट इंटरम ऑर्डर 20 डिसेंबर 2024 जाली आणि ऍडमिनिस्ट्रेटर म्हणून 27 जून 2025 नेमलो गेल्लो आसा. कित्याक नेमलो गेल्लो आसा की समाज सर्टिफिकेटीचो इश्यू जो आसा तो समाज सर्टिफिकेट इश्यू करपाक खातीर. स्पीकर सर, इलेक्शनाचे जर लॅप्सीस जर आशिल्ले जाल्यार सरकाराक तब्बल 11 म्हयने घालचे पडले. हो म्हजो एक सादो प्रश्न आहा. खरें म्हणल्यार आजपर्यंत अशे तरेच्या संस्थेचेर गेली कित्येक सरकारां आयली आणि गेली पूण अशे तरेचे निर्बंध खंयच्या एका जे नॉन प्रॉफिट संस्थेचेर घालूना. ही कोऑपरेटिव्ह बँकिंग इन्स्टिट्यूशन न्ही, ही एक संस्था जी आसा ती लोकांच्या हिता खातीर लोकांच्या भवितव्या खातीर नॉट ओनली द ट्रायबल पीपल ऑफ गोवा. कारण सगळे जर रजिस्ट्रेशन जर केला त्याचे रिन्युअल जर केला जाल्यार हे इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ सोसायटीज केल्ले आसा. तातूंत भितर म्हणटा की मिसमॅनेजमेंट फंडाचो मात सुद्धा आरोप ना, खंयच ना. मागीर ऑफिसाचे फंक्शन्स जे आसात ते स्टॅग्नंट जाल्ले आसा तातूंत भितर कांयच ना. आनी हे लोक आपल्या समाजा खातीर काम करतात तांकां काम करपाक दीस स्पीकर सर. तातूंत कितें आसा ह्यातून हेतून दिसता की कोणाचे तरी डायर इंटेन्शन आसा हो समाज एखादो आवाज बंद करपाचो. म्हणजे मागणी आसा स्पीकर सर, ज्या समाजान ह्या सरकाराक आवाज दिलो, आवाजाक हो केले, त्या समाजाचे अशे तरेचे निर्बंध घालून सरकार म्हाका दिसता आज काही गोष्टी कूटनीती आज तयार करता. म्हाका दिसता स्पीकर सर इन लॉंग टर्म आणि हांव ह्या सगळ्या सभागृहात उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या आदरणीय सभासदांक सांगपाक सोदता की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे ट्रायबल लोक आज आसात. त्यांच्यो काम जे आसात कारण हा परत उल्लेख करता स्पीकर सर, खंयच्या सरकारान ह्या लोकांक न्याय दिला ना. ह्या लोकांक जर न्याय जर कोणी जर दिलो न्ही तर ते स्वतःच्याच लोकांनी रस्त्यावर येऊन न्याय मागून घेतलो, हक्क आपल्या हातून करून घेतले स्पीकर सर. आणि म्हणून हांव म्हणटलो हे जे आज जे कितें हांगसर हाडिल्ले आसात हांव तो बाजार हाडिल्लो आसा तो बाजार बंद करचो आणि ह्या समाजाक न्याय दिवपा खातीर इतलेंच आव्हान ह्या सभागृहाचेर करता. देव बरें करूं समाज. फोंडा घालपाक हांव उबो रावंक ना, म्हणून जे फोर्सान बाब गोविंद गावडे उलयलो तो राग ताजो क्लियर कट सरकाराचेर आसा. आनी आदरणीय गोंयचो मुखेलमंत्र्याचेर टार्गेट आहा तें हांव मातशें विश्लेशण करून सांगता. स्पीकर सर, उठा म्हणटा ती संस्था 2004 घडयली आनी ताजे मागीर 2011 एज्युकेशन जालें, मागीर एसटीक हे मेळ्ळें, रिकॉग्निशन मेळ्ळें, सगळें बरें आहा. स्पीकर सर, 2 वस्तू बाब गोविंद गावडेन आज उलयल्या. एक म्हणल्यार सरकाराचो रोल डिवायजीव
म्हळ्यार समाजान फूट हाडपाक सरकार काम करता हें ताणें म्हणलां एक. आनी दुसरें काम जालें वयज मेलो हें आमचे कोंकणी भाशेन कामा पुरतें मामा अशें ताणें तुमकां म्हणल्या. तुमकां म्हणल्यार कोणाक बीजेपीच्या सरकाराक म्हणलां. जे सरकारान आतांच मुखेलमंत्र्यान सांगलां की पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे वयल्या इंजिनान बिल पास केलां. स्पीकर सर, आज एक अशें जाता की सरकार घडयलो एक गोंयच्या 12% लोकांक वापरून आनी काम जावन तांचे वयज मेलो अशें म्हणपाक टायम एक मंत्र्याचेर कसो येता. आनीक ही जर संस्था अशी तशी जर चुकी करताली जाल्यार इतले मंत्री त्या संस्थेच्या फंक्शनाक कशे वताले. आनी स्पीकर सर 2011च्यान जर पळयलें जाल्यार उट्टा म्हणटा ते ऑलमोस्ट बीजेपीचे ST विंग कशें आशिल्लें सारकें. हांव म्हणना हांव काय आय एम नॉट पॉयंटिंग आउट एनीथिंग, आय एम जस्ट टॉकिंग एज एक भायलो विश्लेशक. जे कितें दिसता स्पीकर सर तातूंत एक कशें दिसतालें की उट्टा बीजेपी खातीरूच आसा आनी बीजेपी उट्टा खातीर आसा. केन्ना मेरेन जुलय मेरेन. जुलयान जमाना बदल गया, चेंज जाले सगळे. चेंज जाले ते जाले. मंत्री गेलो, मंत्र्या बरोबर ऑर्गनायझेशन गेले. ऑर्गनायझेशन गेले ना हे आमचे कितें संविधान बचाव म्हणून उलयतात. तुम्ही म्हणटा हत्या हाजी संविधानाची हत्याचो दीस म्हणून. स्पीकर साहेब, आमी हांगा कितें करतात? जे मनीस तुमकां हाडला तुमकां पावरान, म्हाका दिसता सगळ्यांत चड बरें उलोवंक शकतलो हाजेर बाब दिगंबर कामत. कित्याक ताणें पासियेंसान ते सगळें एज्युटेशन हाताळलें. पूण लास्टाक ताजो सरकार गेलो. कोत म्हणटा तें अशें लॉंग स्टोरी शॉर्ट इज ताजो सरकार पडलो हे एज्युकेशना खातीर. आनी हे लोक तुमचे बरोबर रावले तेन्नाच्यान फेविकॉल भशेन अशें राविल्ले ते आज मेरेन गोविंद गावडे काडलो आनी तुमी तांकां सोमतेच बॅन केले. हे स्पीकर सर हाजे हो सारांश गोंयचे बारीक समाजा खातीर चड करून मूळ गोंयकारां खातीर एक बरी मेसेज दिना. सो मुखेलमंत्र्यान हातूंत 2 इश्यूचेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें. काम जालें वयज मेलो आनी दुसरें सरकाराचो रोल डिवायजीव कसो न्ही तो दाखोवचो आमकां. स्पीकर सर, म्हाका खबर आसा खंयच्याच भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यान शेलो गळ्यांत घालून कंप्लेन दिवपाक वचूंक ना हें हांव पयलीं सांगता. त्या खातीर म्हणजे भारतीय जनता पार्टी हातूंत खंयसरूच इन्वॉल्व ना हें हांव क्लियर कट अंडरलायन करून सांगपाक सोदतां. स्पीकर सर, लेट मी कंप्लीट. हांव परत एकदां सांगता, हांवें थंडपणे उजळच्यान एक वर आयकलां. स्पीकर सर, म्हाका उलोवनी, म्हाका एक्सप्लेन करूनी. स्पीकर सर, पयल्यान म्हणजे उटा ह्या संस्थेचेर बॅन हाडूंक ना ही पयली गजाल आसा. उटा ह्या संस्थेचेर बॅन हाडूंक ना. उटाच्या कमिटीचेर बाकी तांकां कित्याकूय एक्टिविटीज बी करपाक हाडले आसतल्यो कायद्यान सरकारान भितर इंटरव्हीन करूंक ना. इट इज एन इन्स्पेक्टर ऑफ द जनरल, हाज्या कडेन ती केस आसा, तो ती हियरिंग घेता. ह्या संस्थेचेर कंप्लेन दिवपी गावडा, कुणबी आनी वेळीप हेज्या भायले लोक कोणूच ना. ह्या संस्था फॉर्म करपी जी ऑर्गनायझेशन्स आसात, इट इज द गावडा, कुणबी, वेळीप आनी धनगर फेडरेशन 1, ऑल गोवा शेड्यूल्ड ट्रायब युनियन 2, ट्रायबल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन 3, गावडा जमात महासंघ गोवा 4 आणि तालिगांव ट्रायबल वेलफेअर ही 5. ह्याच एसोसिएशनांनी उटाचेर जी आहा ती कंप्लेन दिल्ली आसा. Like, subscribe and get notified.